नमस्कार. हांव कार्मिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खोबऱ्या पुत्रांक येवकार दिता. गोंयांची कोण रेल्वेच्या डबल ट्रॅकिंगा विरोध कोत्ताली ताका जोईत मेळ्ळें. रेल्वे डबल ट्रॅकिंगा विशीं सेंट्रली एम्पावर्ड कमिटीच्यो ज्यो सुचोवण्यो आसल्यो त्यो सुप्रीम कोर्टान तीर केल्यात. कर्नाटकांतल्या टिनायगात कॅस्ट्रोल ऑक्टावन गोंयान कुल्लें पर्यान नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफान कसलीच अडचण ना म्हूण लायसन्स दिलोलें तें सुप्रीम कोर्टान काडून उडयलें. ह्या प्रोजेक्टाक विरोध केलोल्या गोंयकारांक फावो जालोलें हें व्हडलें जोईत आसा अशें हे विशीं केस घाल्लोल्या गोवा फावंडेशनान म्हणलें. जे सुप्रीम कोर्टान CC रेकमेंडेशन अपहोल्ड केला ते आमी एज गोंयचो एक वोट हो वेलकम करता आनी आमी गोंयचे सरकाराक सांगपाक सोदता की आमी पयलींच्यान तुका सांगताले की हो जो प्रोजेक्ट जो आसा हो गोंयच्या पर्यावरणाचे हिता भायर आसा, गोंयचे लायव्हलीहूडाचे हिता भायर आसा आनी गोंयचे इकॉनॉमीचे हिता भायर आसा. सो हो जो प्रोजेक्ट जो आसा हो फकत कोल हाडपा खातीर. It is very clearly said in the Sagarmala volume 6 that this project double tracking is been built exclusively to transport coal to the other state. So आमी कितें म्हणटा, तुमी हो कोल हब करनाका. हो एक ट्युरिस्टीक डेस्टिनेशन आसा, आमी वर्ल्ड फेमस आसा ट्युरिजमाक लागून. तुमी हो जो प्रोजेक्ट पळय आसा दुसऱ्या स्टेटीन व्हरा. कित्याक आमचो स्टील प्लांट गोंयान ना, दुसऱ्या स्टेटीन आसा. आमकां कोल गोंयान नाका, दुसऱ्या स्टेटीक जाय. सो गोंय कित्याक यूज करता. Today the Supreme Court has upheld the recommendation of the CEC to scrap the doubling of the Southwestern Railway tracks in totality and has revoked or rather rejected the approval given by the Wildlife Board for the double tracking. Time and time again the judiciary has upheld what the civil society has been saying all along, that these projects, the tree linear projects, are the most destructive of the kind that Goa has encountered over the years. बरी खबर आमच्या कानार पडली. इट्स अ मॅटर ऑफ ग्रेट जॉय. सुप्रीम कोर्ट हॅज फायनली स्पोकन. द वर्डिक्ट इज गिवन. डबल ट्रॅकिंग इन गोवा हॅज बीन कॅन्सल. आमची परबी टू ऑल द ग्रीन एक्टिविस्ट्स, आमची परबी टू ऑल द एडवोकेट्स, द लिगल टीम, परबी टू ऑल द youth and all the people of Goa who stood by us. A humble appeal to our environment minister and the forest minister and the chief minister, government of Goa, and amcho appeal to the state wildlife advisory board. Please do not proceed with reapplication. Please respect and accept the verdict of the Supreme Court that has been given. हॅपियस्ट डे सगळ्या गोंयकारांक जे डबल ट्रॅकिंगाचे अगेन्स्ट झगडले. आमचे जे गोंयकार जेंच्यांनी केसी घेतले, जो गोंयकार त्या दिसा चांदोर उबो आसलेलो कॅन्डल घेवन कितें निशेध करपाक, ताका हांव सॅल्यूट करता आनी देव बरें करूं म्हणटा तुमकां. आयज जे सुप्रीम कोर्टाचें डिसिजन येयला, मायंड ब्लोईंग. विक्ट्री तुमची, गोंयकारांची विक्ट्री. आमच्या गोंयकारांचो विजय हो ज्या लोकांनी दातान धरलेले सोडूंक ना. आनी आयज हे सुप्रीम कोर्टान जे डिसिजन दिला, कितें ईच अँड एवरी गोंयकार कितें ही विक्ट्री डिजर्व करता. श्वेता कामत फॉर हेरल्ड TV. ज्यो टॅक्सी मीटर वापरिनात ताचेर कोर उपाय घेवंक जाय, कित्याक गोंयांत ताचो परिणाम ट्युरिजमाच्या धंद्याचेर जाता. इतलेंच न्हय, गोंय राज्यान ओला उबेरा परी जी सेवा मेळटा ताका येवकार दिवंक जाय अशें ट्रॅव्हल आनी ट्युरिजम एसोसिएशन ऑफ गोवाचो अध्यक्ष निलेश सहान सोमारा दीस फकत हेराल्ड TV कडेन उलयतना सांगलें. गोंय राज्यान सगळें उक्तेपणी करूंक जाय आनी लोकांक येरादारीची बरी सेवा दिवंक जाय अशेंय ताणें सांगलें. ट्युरिजमाच्या मंत्र्यान रेंट अ बायक वो कार हाका परमीट दिवपाचें उणें करूंक जाय अशें म्हणलोलें ते विशीं तो उलयतालो. It is good to say that we'll cancel all this is fine, but we also have to understand if tourists are using or they're risking their life with the bikes in Goa, why they're doing it, because we are not able to provide a competitive
transparent transport system to the tourists. So I think it has to go hand in hand, where in one side make it a strict to implementation of taxi meters, which have already been given order by Honorable High Court, where they are fixing the meters. Government has given the reimbursement of the taxi meter charges, but they are not using those meters. So it has become like a white elephant. So there has to be strict law as far as the usage of meter is concerned. Permits should be cancelled if they are not using meters, and also Goa Miles is operating, which should allow other digital operators to operate the system. And one thing we very clear, this taxis, it's not a tourist issue, it is a local issue also. Locals will start using it. We see a lot of locals bringing their cars and bikes out. If there is a proper system, they will start using this system. Specifically at night time, many times they out. In Goa, we have a culture of going out at night. So people will start using the mode of transport if available, which is more comfortable. So I think everything has to go hand in hand. And one thing is clear, only legal business should be allowed. If there are illegal permits given, it has to be cancelled. We like it or we don't like it. So that is one aspect of it. Secondly, usage of rent a car or bikes by tourists. Why that is happening? Because there is no proper mode of transport system in Goa. So it's high time we have a coach service throughout connecting full of Goa with proper timing. And secondly, make a way out for digitalization of transport. That is allowing Olas and Ubers of the world to be operating in Goa. Because that is how the world is moving towards it. And there has to be more transparent system of operating in Goa, which is not there. Said that the government has to work full holistically. They also have to put in rules and regulations for taxis to operate, so there is more transparent system. And if they are going to cancel certain permits and other things, it will, if it's illegal, it's better to be because ultimately any illegal business is not good for any state, because government is losing out on the revenue. And secondly, way I look at it, I think they have said that they'll freeze the new permits. So existing permits, when they come for renewal, that is a separate question altogether. But as of now, what I hear from the newspaper, what they have said, they are freezing the new permits. But by doing all those things, government also has to see that the tourist does not suffer, locals don't suffer, and they have the right mode of transport to travel from A to B A to B city in Goa or A to B village in Goa. Clayton D'Souza for Herald TV. माये गांवांत 4 सीट ट्रक जे दिसांतल्यान 3 ते 4 पावटी येताले वेताले ताच्या आड सरकारान कसलोच उपाय घेवंक ना देखून माये गांवांत भाड्याक रावप्यांचेर सोगोटणीन सरकाराचेर फोग काडलो. गांवांतल्यान ट्रक येताले वेताले ताका लागून आपणाची शेतां आनी उदकाची पायपां पिड्यार जातात म्हूण फकत निश्चित मारपी शेतकाऱ्यां आड सरकारी मनीस उपाय घेताले. तांणी आपणाक कशे मारले, दोल्ले आनी जेवण उदक नासतना कितलो वेळ तशेंच दवरले ते तांणी सांगलें. तशेंच कायद्या आड मीन व्हरप्यांक कशें मेकळेपण आसलें ते सांगतना शेवटी आनीक उपाय ना जावन ताका गोवा फावंडेशनाच्या आदारान कोर्टान वेचें पडलें हेंवूय सांगलें. जोरूय गांवांतल्यान मिनाची येरादारी चलताली तोरूय आसतना माये गांवन येरादारीच्या मापाचेर ना हिवूय खबर सांगली. भर गांवांतल्यान ट्रान्सपोर्ट चालू केलो. दिसाक सादारण 100-200 ट्रक आणि अरुंद रस्तो, सादारण 3 मीटर रस्तो, तितूंतल्या तितून दोनूय सायडींनी पायपांक लागून रस्तो खणलेलो आसलो. आणि ह्या परिस्थितीन तेंच्यांनी माल व्हरपाक सुरू केली. आणि जेन्ना माल व्हरपाक सुरू केली आमी परत आमच्या उपजिल्हाधिकाऱ्याक आमी निवेदनां दिली. तेज्या पयलीं कितलेशेच आमी फावटी तेंच्या लक्षान हाडून दिल्लें की हो ट्रान्सपोर्ट तुमी हांगासल्यान करूं नाका. आनी ताका 2 वाटो आसात, ज्यो जेटी आसा चौगुलेची, आणि त्या शिवाय शिरगांव ते आमची जी सेजा मायनींग आसा थंयसरल्यान हो ट्रान्सपोर्ट व्हरपाक शकता. फक्त थोडेशें जे रस्त्याचें काम आसा तो करचें पडटा. पूण हे सगळें आनीक भाव आहा तांकां अटक केल्ली आनी तांकांय थंयसर थोड्यांक बेदम मारहाण केली पुलिशेन व्हरून. म्हणून निष्पन्न हें कांय ना, ट्रान्सपोर्ट हो वाहतूक चालूच आसली. शेवटी
पर्याय म्हणून परत आमी आमचे जे नवनिर्वाचित आमदार आसा त्यांच्या बरोबर एक उपजिल्हाधिकारी बैठक जाली आणि बैठकीन संयुक्त बैठक जाली. ह्या बैठकीन तो ट्रान्सपोर्ट इल्लिगल आहा हो आमी त्यांच्या निदर्शनाक हाडून दिले. त्याचे मिनिट्स बऱ्या म्हणून आमी सांगलेले. ते मिनिट्स आयज मेरेन डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसांसून आमकां मेळना. आमी आमदाराच्या लक्षान हाडून दिले की हो रूट जो आहा तो विलेजींतल्यान वयता, त्याचबरोबर मये गांवचें नांव ह्या रुटान खंयसरूच ना. तरी आसतना दुसरे दीस एक दीस मदीं सोडून तिसरे दीस हेंच्यांनी परत ट्रान्सपोर्ट थंयसर चालू केलो आनी परतूय आमी थंयसर आडयलो ट्रान्सपोर्ट आनी आमकां परत आसा तशें तेंच्यांनी अरेस्ट केले. परतूय आमकां दिसभर थंयसर पुलिशेन बसयले. जेवण ना, च्या ना, उदक ना आनी थंयसर आमकां बसून सांजचे मागीर डेप्युटी कलेक्टरा कडेन वयर गेले आनी आमच्या कडल्यान बॉन्ड सायन मारून आमकां घरा सोडली. तर अशा पद्दतीन प्रशासकीय जे यंत्रणा आसा ते सामान्य नागरिकाच्यो ज्यो समस्या आहात त्यो आयकना. आता आमी डे बिफोर येस्टरडे आमी पळयता की गव्हर्मेंटान सगळे लीज हँडओवर करच्यो म्हणून एक सर्क्युलर नोटिफिकेशन काडला लीज प्रायवेट ओनरा कडल्यान जे प्रायवेट कंपनीचे लिजीस आसा तांकां बाय 6 जून गव्हर्मेंटाक ट्रान्सफर कर म्हटलें. तशें जर पळोवंक वयशा जाल्यार आतां ऑप्शन जर जातलो जाल्यार ब्लॉक जावचें पडटलें. आनी ब्लॉक करतलो जाल्यार थोड्यो मायनी क्लब केल्यो वयतल्यो. तो फाल्यां जर सकाळीं असो प्रसंग येयलो आनी बिचोले तालुक्याच्यो मया शिरगांव ह्यो जर एकच ब्लॉक जालो जाल्यार आमचो डिमांड आसतलो की प्राधान्य जें आसा तें आमच्या स्थानीक कामगारांक, स्थानीक ट्रकवाले, स्थानीक मशीनवाले हांकांच घेवचें पडटलें. Prasad Polji for Herald TV. 4 सुमाना आदी आरामोल हॉटेलांनी की पोद्देशी ओस्तोरीची विचित्र परिस्थिती मेळ्ळोली कूड मेळ्ळोली ते विशीं गोंयचे पुलीस चौकशी सुरू करतले. त्या पयलीं चौकशे खातीर ही केस सब डिव्हिजनल मॅजिस्ट्रेटा कडेन दिलोली. ओतोरलेले ओस्तोरीच्या गरेबेच्या वांगड्यान तिका कोणे तरी मारल्या असो दुबाव आसा. ताका लागून केस परत गोंयच्या पुलिशेच्या ताब्यान केल्या. पुलीस हे केशी विशीं रोखडोच FIR नोंद करतली आनी फुडली चौकशी सुरवात जातली. In the month of April, around a fortnight back, a matter had come to the notice of North Goa district that one lady who had come for a holiday with her husband had died in the hotel. In that case, a case of unnatural death was registered at that time. Since the death was within 7 years of marriage, as per legal procedure, the case was handed over to the SDM for inquiry. Shortly after it was taken over by the SDM, it has come to our notice now that the family of the girl is alleging some foul play in that death. Now that it has come to our notice, we are proceeding legally in that matter and we are taking cognizance of that allegation. The investigation is underway and we will be registering an FIR in the matter very soon. We will be taking over the papers needed for investigation from the SDM and a fair investigation will be carried out. पोस्टमार्टम रिपोर्ट में क्या पता चला? Because the investigation currently is with the SDM, we will have to collect the documents from the SDM, only then we will know what details have come forth in the postmortem report and other inquiries which were conducted by the SDM. उसके अंदर कलेक्टर का भी नाम जोड़ा जा रहा है. कलेक्टर नेम इज कमिंग इन दैट फैमिली. जो न्यूज़ So वायरल I हो रहा cannot comment on that right now because as per procedure we had handed over the entire inquiry to the SDM. So now we will take up investigation as per law and we will start investigation. है. स्टार्टिंग में उन्होंने पुलिस के पास कुछ कंप्लेंट किया था, उसमें क्या? नहीं, हम पुलिस के पास कोई कंप्लेंट नहीं किया है. हम लोगों को जो पता चला है that has come from social media and also through an official channel. Now a letter has come, so we are taking cognizance. We are in touch with the family of the deceased girl and fair investigation will be carried out. Prasad Polji for Herald TV. आपणाक सोदा खातीर नोकऱ्यांक घेवची म्हूण इन्स्टिट्यूट ऑफ सायकेट्रीक अँड ह्युमन बिहेवियरान कंत्राटाचेर काम करप्यांक सोमारा दीस पर्यान आझाद मैदानाचेर आपणाचो निशेध चालूच दवरलो. फाटलीं 9 वर्सां आमी इन्स्टिट्यूट ऑफ सायकेट्रीक अँड ह्युमन बिहेवियराक आमची सेवा दिल्या. आमकां पोरण्या कामदारांक सोदा खातीर नोकऱ्यांक दवरचे बोंदेक आमकां विस्वासान घेनासतना सरकारान नव्या कामदारांक पर्मनंट कामांक घेवंक आमचेर ओनीत केल्या अशें खोबरा माध्यमा कडेन उलोवन एका कामदारान सांगलें. आयज आमी हांगा पळयल्या आमकां 27 दीस जाल्लेले आहा आनी आजून ताका आमकां सरकाराचो निर्णय कितें कळोंक ना. म्हणजे आमच्या घरा कडेन आमची
परिस्थिती सारखी बिकट जाल्लेली आहा, हाल जाल्लेले आहा. आमच्या भुरग्या बाळांचे सगळे हे जाल्लेले आहा. फॅमिलीच्या आवय बापायचे सुद्दां त्रास जाल्लेले आहा. कितें घराक व्हरतलो कितें आमचे कडेन येयना. आनी म्हटल्यार पयशे ना आमचे कडेन. सरकारान हेचेर आमचे म्हाका तरी अशें दिसता की सरकारान हेचेर बेगीन एक्शन घेवपाचें, कित्याक आमच्या आतां परिस्थिती अशें ना हांगा दिल्ली येवन वाचपाची. तरी सरकारान एक माणुसच्या दृश्टीन एक बेगीन एक्शन घेवपाचें, कितें आमकां खंय तरी एक पटापटीन तेंपोवपाचें अशें हांव सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता. सीएमाक आमी एकदां मेळाले आनी आमकां करता म्हणून सांगलेलें. आनी आमकां इतको विश्वास आहा की तो सर सीएम सर आमचो करतलो गो. आमकां इतलो विश्वास आहा तेचेर. आयज ना जाल्यार करतलोच तो. आता आमी कित्याक बसले आशेन बसल्या न्हू. सरकार आमचे करतले म्हणून बसले. आमकां होप आहा. आतां केन्ना करतले हें आमकांय खबर ना न्हू. आतां आमी घरा कडेन रावन म्हणून कितें करतले ते आहा प्रश्न. आतां फॉर एग्जाम्पल आमची आतां फी आसतली भुरग्यांची. तुमकां खबर आहा फी कशी काय चलता ती. पण आतां ती फी आतां आमी भरप काय ती भुरग्यांक घरा कडेन दवरप. सीएमा कडेन लास्ट केन्ना गेल्लेले आनी लेटर बरयल्लें कितें बरयल्लें तुमी लेटरान कितें मागलेलें सीएमा कडेन तुमी. आमकां परत कामाक घेवपाचें. कशें कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस घेवपाचें काय परमनंट घेवपाचें. परमनंट कित्याक करून घेवपाचें. परमनंट ना जाल्यार आमकां पयलीं कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस घेवपाचें. आफ्टर मागीर तो प्रोसेस चालू करपाचो. हे रिक्वेस्ट केल्ले हांवें. रिक्वेस्ट तेच आमी सांगता. Clinton D'Souza for Herald TV. कोविडाचे पिडेक बोडी पडून मरून गेलोल्यांची गोची ताचो पयल्या वर्साचो उगडास कोत्तात. पूण गोंयचो सरकार जो 2 लाख आनी केंद्र सरकार 4 लाख तांच्या गोच्यांक फारीक करपाचो आसलो ते आजुनूय फारीक करूंक नात अशें काँग्रेस पक्षान म्हणलें. ल्हान धंदेकाऱ्यांनी जाणी 5,000 रुपया फारीक करून रिलीफ फॉर्म भरलोले ताकाय आदार दिवचो म्हूण मागला. सरकार आपणा कडेन दुडू ना म्हणटा. पूण सोपूत घेवपाच्या दोबाज्या खातीर सरकारान 5.5 कोटी रुपया कशे बोडले ते विशीं काँग्रेस पक्षान प्रश्न केला. एक्झॅक्टली 1 वर्स पयलीं 2021 ह्या एप्रील मे म्हयन्यांनी घडलेलें. कित्याक आज जर पेपर काडून पळयत जाल्यार पेपराचेर 1 इयर रिमेंबरन्स आमकां आज जे लोक कोविडान लास्ट टायम मेल्या तेंचे आज आमकां 1 वर्साचें आज पळोवपाक मेळटा. एक आठवण एक साठवण येता पेपरांचेर. पूण हें 1 वर्स जावन पसून जे ह्या लोकांक कोवीड कंपेन्सेशन जे दिवपाक जाय आशिल्लें 2 लाख रुपया सरकारान जाहीर केल्ले. आज पर्यंत हे 2 लाख रुपया आयिल्ले ना लोकांक. 1 वर्स जावन गेले. डिझास्टर मॅनेजमेंट एक्टा अंडर गायडलायन्सा प्रमाणे 4 लाख रुपया कोविड विक्टिम्साच्या फॅमिलीक दिवपाक जाय. पूण ते 4 लाखाचो अजून पत्तो ना. सो प्रत्यक्षान ह्या लोकांक 6 लाख रुपयांची जी मदत मेळपाक जाय आशिल्ली कोविड जे कोण विक्टिम्स आसा त्यांचे फॅमिलीक. पूण आज पर्यंत ह्या पयशांचो आज पत्तो ना. कोविड तुमकां खबर आसतलें की ते फॉर्म्स भरून घेतले. जे ट्रेडिशनल बिझनेसमॅन जे कोण आशिल्ले नुस्तेकार जावं खाजेकार जे कोविडाक लागून ज्यांचो धंद्याक मार बसलेलो त्यांचे कडल्यान 5,000 रुपयाचे फॉर्म्स भरून घेतले. पूण हे आतां हे फॉर्म भरून आतां जाले कितके 6-7 म्हयने जाले. पूण आज पर्यंत त्या पयशांचो आज पत्तो ना. हे सगळें सरकाराचें हे दोळ्यांक उदक लावपाचो सगळें चल्लां. खऱ्या लोकांक जर मनापासून जर हांकां हेल्प करपाक जाय आशिल्लो. कित्याक हे आज जो खरो जो घरचो एक अर्निंग मेंबर आशिल्लो तेंचो जर मृत्यू जाला तेंच्या घरान फाटल्यान आज कमोवपी कोण ना अशी आज परिस्थिती आसा. तांकां खरी ह्या पयशांची आज गरज आशिल्ली. त्या लोकां पर्यंत आज मदत पावल्ली ना. इवन जेन्ना ह्यो स्किम्स DSS अंडर 2,000 रुपया येता, गृह आधार 1,500 येता. हे पसून तेन्ना खरी कोविडा टायमार लोकांचे धंदे काबार जाल्ले. ज्या टायमार हे पयशे लोकां पर्यंत पावपाक जाय आशिल्ले ते पसून त्या टायमार खरी गरज आशिल्ली तेन्ना हे लोकां पर्यंत पयशे पावले ना. सरकार म्हणटा आज सरकारी तिजोरीचेर खूब लोड आसा. पूण सरकाराक जेन्ना शपथविधी जाता थंय 5.5 कोटी खर्च करपाक सरकाराचें बजेट आसा. पूण हे जेन्ना 5,000 रुपयाचे तुमी फॉर्म्स भरून घेतले कोविडा लागून हे तुमचे कडेन आज दिवपाक पयशे ना. ब्युरो रिपोर्ट हेरल्ड TV. कुमारजुईचो जिल्हा पंचायतीचो वांगडी सिदेश नायक उत्तर गोंयचो जिल्हा पंचायतीचो अध्यक्ष म्हूण कोणाचोच विरोध नासतना वेंचून आयलो. नायकान आपूण BJPचो उमेदवार म्हूण ह्या जाग्या खातीर फॉर्म भरलोले. विरोध पक्षाच्या खंयच्याच उमेदवारान ताचे आड फॉर्म भरूंक ना. राज्याची उदरगती खातीर केंद्राचे धूड उबेडोवंक आपणाचो बापूय श्रीपाद नायक जो केंद्र मंत्री आसा ताचे कडेन उलयतलो अशें सांगलें. दायजाच्या जाग्या खातीर तशेंच नुस्त्याच्या धंद्याची आनी तोडी आसा ताची उदरगत करूंक वावुरतलो म्हूण सांगलें.
मनशां आसात ते विशीं आपूण मुखेल मुत्र्या कडेन उलयला आनी ते विशीं आसलोली ओडचोन सुटावी करूंक खेरीत पावलां उबारल्यांत म्हूण ताणें सांगलें. मिनिस्टरान देखून म्हणलेलें आसा की झेडपीक मोग पावस दिवपाक आपल्याचे प्रयत्न आसतले. सो तितूंतल्यान सांग कशें पळयता तुमी तें काम करून झेडपीक मोग पावस घेवचें. नक्कीच आम्ही जेन्नाच्यान जिल्हा पंचायत ही अस्तित्वान आयला तेन्नाच्यान चड पावर्स मेळचे म्हणून सदांच जिल्हा पंचायत सदस्यांचो एक आग्रह आशिल्लो आनी अजुनूय तो आसा. आणि जिल्हा पंचायत हो जवळ जवळ मॅक्झिमम विधानसभा मतदारसंघ तातूंत येता आनी त्या हितूंतल्यान अशा मोठ्या हातूंतल्यान निवडून आयल्या नंतर म्हाका अशें दिसता की जिल्हा पंचायत सदस्यांक थोडे तरी पावर्स तांकां मेळपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न हे जातले. माननीय पंचायत मंत्री श्री मावेन गुजर हांचे हांव आभार मानता आनी तांच्या निर्णयाचें हांव स्वागत करता कारण तांणी म्हणलेलें आसा की ते प्रयत्न करतले की जिल्हा पंचायत सदस्यांक चड पावर्स मेळचे आनी ह्या हितूंतल्यान तांचो हो प्रयत्न जो आसा तो खूब बरो आसा. म्हाका ताजो फायदोच जातलो बट माय फादर बींग MP he has worked for the state for a long time आणि whenever anyone has approached him ताका हेल्प जाल्लीच आसा. सो हांव सुद्दां नाशिल्लो आनी म्हाज्या जाग्यार आनी दुसरो कोणी अध्यक्ष आशिल्लो किंवा मेंबर आशिल्लो इफ ही वूड हॅव अप्रोच ताकाय ती हेल्प मेळटली आशिल्ली नक्कीच. आनी म्हाका अशें दिसता की तांचे कडेन आमी एज अ पब्लीक रिप्रेझेंटेटीव इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आमी नक्कीच तांकां अप्रोच जातले आनी सेंटरा कडल्यान जे फंड्स आसा लोकां खातीर जे बेनिफिशियल आसा तशे फंड्स आमी मतदारसंघान हाडपाक ट्राय करतात. ब्युरो रिपोर्ट हेरल्ड TV. The concerned citizens of all over Goa against illegalities and कुमारजुंवेचो आमदार राजेश फळदेसायान पोरण्या गोंया कायद्या आड वचून दायजाच्या जाग्यार उबो केलोले बांदावळी आड उलोवप केली. फुडाराक कायद्या आड वचपी असल्या गजालींक लागून जावपी अधिकाऱ्यांनी कसलोच जागो दिना जावन कात्री करपाचो गरज आसा आनी हो विशय सुटावो केल्या बगर आनी कळकूच NOC दिवची न्हय म्हूण आमदार राजेश फळदेसायान सांगलें. आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडियन परवानगी दिलोली ती बंगलो बांदूंक न्हय पूण कोमटी सारकी करूंक दिलोली. हेवूय खबरेचेर तांणी ह्या वेळार उजवाड घालो. in between is a protected area, World Heritage Site. आणि ती वर्ल्ड हेरिटेज साइट म्हणजे हार्ट एक्सिस्ट आहे त्याका परमिशन दिला. मोडपाचे कशें इनलिगल वाले मोडपाकूय म्हणजे प्रोसिजर लागता कोर्टान गेल्या ते आमी आतां सगळे पेपर एकटेन करून आमी आतां ती फॉर्मेलिटी करपाक चालू केल्या. जाता तितले बेगीन हांव तेंच्या बरोबर सामको ठामपणे आहा जाता तितले बेगीन ते मोडपाचे ज्या हितून चीफ मिनिस्टरा कडेन हांवें टायम मागलेलो आहा ह्या लागून डिस्कस केल्लें आहा की जाता तितले बेगीन आमी ह्या कामाक लागून तेणें प्रॉमिस केला आमी ते सगळे पेपर पळय आनी आमी तुज्या बरोबर रावतले म्हणजे जे कितें इनलिगल आमी ताका थारो दिवचो ना अशें म्हणलें तांणी चालूच करप. The next 5 years, how would you see that as an MLA? बाबा असल्यो हें जावन त्रास जायना जावपाक कित्याक हें फुडार जाल्यार मागीर लोकांक एकठांय जावचें पडटा सगळें जाता. सो हेजेर तूं कशें तक्कल दितलो की पंचायती इलिगॅलिटीज करना पडलेल्यो? ना पळय ह्यान पयलीं कितें जालां तें आमकां खबर ना. फुडें आतां ह्यान फुडें अशें केन्नाच जावचें ना. सगळें केन्नाच खबर येवचो ना आनी आमकां हें नाका. जे लोकांक नाका तें नाका आनी इनलिगल तर आमकां नाकाच अशें आमचें चिंतप सदांच. ह्या दिसांनी आतां पळय आमचो प्रोसिजर चालू आसा. आतां कित्याक तें कोर्टान कोर्ट मेळटा कोर्ट मेळटा वयल्यान आमी आतां तें फुडें फुडें प्रोसेस करीत आहा. आमकां गॅरंटी आहा आनी आमच्या न्यायपालिकेचेरूय आमकां भरोसो आहा त्याच बरोबर आमच्या गव्हर्मेंटाचेरूय आमकां भरोसो आहा की आमकां जाता तितलो हेल्प जावन आमी जाता तितले बेगीन मोडपाच्या प्रयत्नान आसा. तुमी जाणा इनलिगल आसले ताका मोडपाक आतां भरपूर फॉर्मेलिटी आसा ती आमच्यो चालू आसा.
तुमी हें सांगलें 2020 तांकां ते मोडपाक लायले ते कितें मोडूंक ना तुमी See, there are a lot of issues in there. तेमी तेंचे वाटेन ट्राय केले मागीर तेजे लिगल मॅटर पळय इट्स व्हेरी कॉम्प्लिकेटेड आनी स्पेशली तुमी जाणा आसतले कोर्टा आमकां पळय आमी एप्रिलांत गेल्ले मेयान मागीर फक्त मेयासून फुडटा येवन आतां जुनाक घातल्या सो हे प्रोसिजरा लागून म्हाका दिसता कितें तरी आडखळ येयल्यो पूण आमी ते डॉक्युमेंट सगळे काडल्यार कितें आडखळ येयल्यो आमी आज हिंगा उलोवपाक शकना कित्याक कोण ठिकाण आसता म्हणटा तशें सो रायट टायमार आमी आमचो चान्स घेवन रावता कोर्टान आमकां एलाव करचें आनी आमकां सगळे भायर काडटले बट एस आय हॅव डन व्हेरी गूड जॉब इट इज व्हेरी क्लियर कट केस बट तूं म्हणटे भाशेन देर इज समथींग नॉट रायट वीच वी आर ट्रायंग टू सी आनी आमची एक पार्ट आम्ही पंचायती सापड करतात पंचायत आणि त्यांच्या जेलामध्ये ती केस चालवा सो वी आर गोइंग इन दॅट डायरेक्शन टू सपोर्ट पंचायत सो द नेक्स्ट टाइम वी डोंट फेल प्रसाद पोलजी फॉर हेरल्ड टीव्ही. रातयामध्ये बेंगालचे काडीन आसानी नांवाचे वादळ मोड तयार जाले. ताचो गोंयचेर व्हडलोसो प्रभाव जावचो ना पूण ओस्तोमते वाटीच्या सकयल्या पावंड्यावेल्या वाऱ्याक लागून गोंयान मायेचे दावेतान पावस पडूंक शकता. 4-5 दीस उत्तर आनी दक्षिण गोंयान कुशीन कुशीन पावस पडूंक शकता. बेंगालचे काडीन आसलेल्या आसानी वादळ मोडाक लागून गोंयान तोडा येवन कुपाचें वातावरण आसूंक शकता. हे वादळ मोड बेंगालचे काडीन आसा म्हणटूच अरबी दर्यान नुस्तें मारूंक वेतोल्यांक कसलीच शिडकावणी दिलोली ना. 10 मई के बाद उसका मूवमेंट होगा नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में और ये सिस्टम बे ऑफ बंगाल में होने के कारण देर इज नो सीवियर वेदर इम्पैक्ट एक्सपेक्टेड ओवर गोवा बिकॉज ऑफ दिस सिस्टम लेकिन देर इज पॉसिबिलिटी ऑफ सम चेंज इन विंड पैटर्न्स ओवर गोवा and these are the fishermen warnings for this 5 days over Bay of Bengal, particularly over Arabian Sea there is no warning for fishermen. Or Bay of Bengal there are wind speed even reaching up to 100 kilometers per hour in the coming 3 to 4 days. So fishermen are requested not to venture into these areas, particularly over Bay of Bengal, southeast, central Bay of Bengal and parts of North Bay of Bengal. The wind speed will be there. The fisherman warning is not there for Arabian Sea or Goa region, लेकिन there are warnings for Bay of Bengal. अभी गोवा के बारे में बोलेंगे तो बिकॉज ऑफ दिस सिस्टम एंड इट्स मूवमेंट देर इज़ नो सीवियर वेदर एक्सपेक्टेड ओवर गोवा, लेकिन लोअर लेवल की विंड पैटर्न्स में थोड़ा चेंज होने के चांसेस है और वेस्टर्ली विंड लोअर लेवल में रहने के कारण मॉइस्चर गोवा के ऊपर ज़्यादा रहेगा और उसके साथ ही क्लाउड फॉर्मेशन भी उसके कारण ज़्यादा रहेगा. 10 मई से आइसोलेटेड लाइट रेनफॉल एक्टिविटी गोवा के ऊपर, नॉर्थ एंड साउथ गोवा के ऊपर पॉसिबल है और ये एक्टिविटी 4 से 5 दिन और कंटिन्यू रहेगा, लाइट रेनफॉल एक्टिविटी. और क्लाउडी स्काइस रहेंगे. और टेम्परेचर के बारे में बोलेंगे तो 8 और 9 मई को आज और कल मैक्सिमम टेम्परेचर में, डे टाइम मैक्सिमम टेम्परेचर में ज़्यादा कुछ चेंज नहीं रहेगा, लेकिन उसके बाद देयर इज ए पॉसिबिलिटी ऑफ फॉल इन मैक्सिमम टेम्परेचर बाय अराउंड 1 to 2 डिग्री सेल्सियस फ्रॉम अराउंड 10th May. And this is the latest forecast based on latest observations and numerical weather prediction model outputs. प्रसाद पोलजी फॉर हेरल्ड टीव्ही. आयच्या कोबरापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकोले दिगून तुमकां देव बरें करूं. ओदीक कोबरा खातीर आमकां उपकार करून फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात. आदियोस.